बुधवार 13 सेतेंब. बाग्योन जुवांव क्रिजोस्तोम, धर्मशास्त्री सोमोरोन. मुखेल बोर्ड गोरीब ती तुमी सुभागी, कित्याक देवाचें राज तुमचें. नियाळाक आदार रतन टाटा आमच्या भारताचो सगल्याहून गिरेस्त मनीस, पूण वोलेरीन ताचें नांव सगल्या गिरेस्तां मदें येयना, कारण तो आपली अर्द्या परस अदीक गिरेस्तकाय वर्सान वरोस दान करता. आमी पळयता संवसारांत गरीब तो सदांच गरीब आनी गिरेस्त तो आनीक चड गिरेस्त जायत वता, पूण रतन टाटा इतली गिरेस्तकाय आसुनूय खोशे मनान सारकें खालतें जिवीत जियेता. असले मनीस आमचे मदें आसल्यार मनीसकुळाची उदरगत जाता. जेजूचें दोंगरावेलें प्रवाचन आमकां जिविताचे कसलेय परिस्थितीन भरवासो दिता. आमच्या जिविताची दशा कितेंय जावं, गरीब आसात ती, रुदोन करतात ती, भुकेल्यात ती, क्रिस्ता खातीर धुमाडो अपमान भोगतात ती, जेजू आमकां सुभागी म्हणटा आनी आमकां खुशाल जावंक हेंच पुरो म्हूण समजयता. त्याच बरोबर जेजू गिरेस्तांचेर आनी संवसाराची मोजां मारतात तांकां दोशी करता, कारण तांणी आपल्या भावा भयणाचेर हालावाल पळोवंक नात, तांकां खुशाल करूंक वावरूंक नात, तांची परिस्थिती सुदरावंक ना. देवान आमकां दुसऱ्यां परस अदीक दिलां जाल्यार दुसऱ्यांचे गरजेक पावूंक, म्हाका दादोशी केला जाल्यार खुशालकाय वांटूंक, खुशाल केला जाल्यार बुजवणेचे हातयार जावंक, हेंच करूंक आमी वावरूंक गरज. म्हजो थाराव म्हज्या पेल्याची गरज पळोवन तांकां आदार दिवंक वावुरतलो.